ते तसे एक गाढव मोगचनो पटल्या 40 दिसांतावनू आमी करिज्माचो काळ संभ्रमून आयल्या आनी ह्या करिज्माच्या काळाचो निमाणो वांटो जावन आसा पवित्र हप्तो भाग्यवंत हप्तो आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्याची सुरवात आज ताळयांच्या आयतारा सोवें सुरू जाता. आमकां सगळ्यांक कळीत आसचे प्रमाणे जेजू एका गाडवाचेर बसून जेरुजलेम शहराक प्रवेश जाता आनी ह्या संदर्भी लोक ताका जयकार घालून होजान्ना दाविदाच्या पुता म्हणून आपयता. लोक चिंतलो जेजू जेरुजलेम शहराक प्रवेश जावन थंयसर रोमागार अधिकार चलोवन आसतले तांकां दुस्पट येतलो आनी जेजूची एक नवी पदवी सुरू जातली. पूण जेजू आयिल्लो नई राजकीय अधिकार चलोवच्याक बगार शांतीचें समाधानाचें सर्गीचें राज स्थापन करचे खातीर. त्या देखून आज आमी ताळयो बेंजार केले आनी कशें जेजू त्या जेरुजलेम शहराक प्रवेश घेता की तशें आमी आमचें आत्मीक जेरुजलेम शहर तें जावन आसा आमची इगर्ज त्या इगर्जेक प्रवेश घेतलो आनी थंयसर सुमयेच्या पाशांवाचो नियाळ केलो आनी ह्या मुखांत्र ह्या सगळ्या हप्त्यांत जेजूचो पाशांव नियाळचे मुखांत्र आमच्या पातकी जिविताक मरोवंक नव्या जिविताक उठोवंक एक निचेव आमी घेतला. ह्या 40 दिसांची एक अवधी आसा ती आसा आमके कुरपेचो काळ. कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान आमी पळोवचे प्रमाणे 40 दीस जावंक पावतात एका थायरायेचो काळ. ताळयांचो आयतार आमी संभ्रमत आसतना हांव चिंता ह्या ताळया मुखांत्रच ह्या आयताराक हें नांव आयलां. जेरुजलेमाक आमी पळोवंक गेले जाल्यार थंयसर माड नात, थंयसर आसचे ऑलिव्ह रूख आनी आमी पवित्र पुस्तकांत वाचचे प्रमाणे ऑलिव्हचे ते फांटे घेवन तांणी जेजूक जयकार घालो आनी जेजू दाविदाच्या पुता होजान्ना म्हूण तांणी गायलें. पळया आमच्या गांवांत कोणी एकलो व्हडलो मनीस आयलो जावं पॉलिटिशियन आयलो वा फाल्यां पाप साहेबूत आयलो म्हूण चिंत्या तेन्ना आमी कितें करता आमी फ्लॅग वेव करता. एकत आमच्या पाप साहेब असो आमच्या कॅथोलीक धर्माचो फ्लॅग वेव करता वा प्ले कार्ड घेवन आमी तांकां हें करता वा विसले मारता वा क्लॅप मारता आनी आमचो संतोश प्रगट करता. आनी जेजू जेरुजलेमाक प्रवेश घेता आसतना थंयसर तांणी ऑलिव्हचे ते फांटे घेवन ताका जयकार केलो आनी वांजेलिस्तांनी सांगचे प्रमाणे तांचे लागीं कितें वस्त्र आसलीं तीं तांणी धरणीक हांतुळ्ळीं आनी ताचे वयर जेजून प्रवेश घेवचें बरें जालें. आमच्या गांवांत पळय आमी केन्ना एक फंक्शन आसतना थंयसर रेड कार्पेट घालता. रेड कार्पेट वेलकम म्हळ्यार एक अति मानाचो गौरवाचो स्वागत म्हूण आमी चिंता. तशेंच थंयसर रेड कार्पेट नातली बगार पवित्र पुस्तक म्हणटा तांणी तांची वस्त्रां हांतुळ्ळीं आनी ताचेर जेजून प्रवेश घेतलो म्हूण. आनी आमकां हांगासर आमकां तसले ऑलिव्ह रूख नात आनी आमकां सादारण पळोवंक मेळचे जावन आसात आमचे माड आनी माडाच्यो ह्यो सुडेती घेवन आमी जेजूक जयकार घालून तें जेजून कितें ताच्या जिवितान घडलेलें घडीत आसा जेरुजलेमाक प्रवेश घेवचें तें परत्यान आमचे मुखार आमी जिवें करता. आनी ही माडाची सुडेती जे कितें बेंजार केल्ली ती आमी भक्तीपणान वापरूंक आसा. थोडीं हांसो कुरीस करतात, थोडीं अशेंच व्हरून आल्तारेर दवरतात. थोड्या काळा उपरांत कितें जाता ही सुडेती सुकून वेता. पूण ही सुडेती तशीच उडोवची न्ही. पवित्र धर्मसभेन कशें आसा की म्हळ्यार आमी करेज्म सिंजीच्या बुधवारा दीस सुरू करता न्ही. तो सिंज खंयतावन येता, तो गोबोर खंयतावन येता. एक्चुली जे कितें ह्या ताळयांच्या आयतारा दीस आमी बेंजार केल्ल्यो ह्यो सुडेती आसात त्यो आमी परत्यान इगर्जेक दिवंक आसा आनी थंयसर ह्यो सुडेती हुलपावन हांसो गोबोर करून उपरांत तो सिंजीच्या बुधवारा दीस आमी वापरचो जावन आसा. म्हणटना ही ताळी एक केवल एक सादारण वस्तू न्ही, बेंजार केल्ली हर एक वस्त भाग्यवंत जाता तशेंच ही ताळी सयत त्या देखून आमी तें भाग्यवंतपण सांबाळूंक आसा. आमच्या घरा ती बऱ्यान भक्तीपणान दवरूंक आसा आनी उपरांत येवनचो करेज मेता आसतना ताळी त्या सिंजीच्या बुधवाराक सिंज वापरच्याक वा तयार करच्याक आमी ते दिवंक आसा. ही एक मोठव्यान ह्या ताळयांची एक चरित्र.